जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांत सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या इमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जे सगळे घडलेले ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजूकूच लागीं सरून तांचे बडीक सोदूंक लागलो पूण ताका वळखना जावन ताच्या दोळ्याचेर कितेंशें आयलोलें ताणें म्हणलें एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो चिंतेस दुखेस तोंड करून तें थांबलें क्लिओपास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडला ताची खबर नासलो तूं एकलो सांगा जात्रेकार काय ह्या उतराक तांणी म्हणलें कसली खबर तांणी म्हणलें नाजतकारा जेजू विशीं घडला ताची देवा आनी आख्खे गोडशे मुखार कोळण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन व्हडलो प्रवादी तो आसलो आमच्या मुखेल यात्रिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मान मारून धरून दिलो आनी ताका खुर्सार खेळायलो इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताल्या तितलेंच न्हय ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आयज तिसरो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी ताका घाबरायलें उजवाडाचे आदीं ताच्या तोंडाशिल्ल्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेवली ना तो यातनान देवतूय दिश्टी पडले आनी तो शिव आसा अशें सांगतात म्हूण परत घेवन तांणी आमकां खबर दिली देखून आमचे बरोबर कांय जाण थोडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलें तशेंच तांकां मेवलें तो मात दिश्टी पडलो ना तेन्ना तांणी तांकां म्हणलें कितलें म्हूण गोळया आनी प्रवाद्यान सांगलेलें तितलें सोद मानून चड मनाचे मनीस तुमी क्रिस्तान हें सोंसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय मागीर मोइसेस आनी सगळ्या प्रवाद्या मेरेन आपल्याक लागता तितल्यानी शास्त्रांचो अर्थ ताका सांगूंक लागलो इतल्या मनसो ते वेताले त्या गांवा लागीं पावले आनी तांणी आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें तांणी परतून म्हणलें आमचे शिरान तो सांज जाली आनी आमी दीस धारेक पडसो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावून गेलो ताच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना तांणी उदो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नास जालो तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें तो वाटेर वयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर नासताली न्हय आनी त्याच वेळार लागून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी इकरा सावन आनी तांच्या सांगाता एकवटलेले आसले ती तांकां मेवली आनी तांणी सांगलें सोमी खरोच पुनर्जीवन जालां आनी सिमावाक दिश्टी पडला आनी आनी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन म्हूण तो मोडटा आसतना आपणे तांकां वळखलो तें सांगलें सोम्याचे शुभ वर्तमान